विधानसभेच्या निवडणुकीक 15 महिने उपल्यात आणि ह्या फाटभुयेर विरोधक सरकाराच्या विरोधात चुकीचे आरोप करून लोकांमदी संभ्रम निर्माण करता अशे फातोडेचे आदले आमदार दामू नायक हांणी म्हळा. सांगेच्या आमदार प्रसाद गांवकारान पत्रकार परिषदेत केल्ले आरोप फटीचे आसा अशे तांणी मुखार म्हळा. आयआयटी संदर्भात आमदार प्रसाद गांवकारान केल्ले वक्तव्य गोंयकारांची दिशाभूल करपाच्या हेतान केला. आयआयटी गोंयात येवप हे आमचे सौभाग्य आणि हो आमचो सिग्नेचर प्रकल्प असे ते मुखार उलयले. विसणुको लागी पावता म्हणून विरोधकांनी सगळी नाटकां चलयल्या. काय आमदार सरकारात असताना मुख्यमंत्री बरो म्हणपी आता रोकडोच वायट म्हणप हाचे वेल्यान विरोधकांचे मनसुबे स्पष्ट जाता असे ताणी मुखार म्हळा. गांवकार जो उलयता पण आयआयटीचे, म्हाका दिसता प्रसाद गांवकार ते जमनीची डिलां करूंक भोंवतालो, ताका सारकें खबर ना. ते जागेचे डील करूंक तो भोंवतालो, ते खंय तरी सेटींग सारकें जालें ना तेजें, म्हणून पयली जागा दिना म्हटली. आमी सांग्या वयल्यान आयआयटी सत्तरीन हाडचेच नासले, सरकारान डिसायड केला थंयच दितले आसले. जो मदली जागा आशिल्ली ती बी गव्हर्मेंट विकत घेवपाक तयार आसली, पूण हेजें सेटींग सारकें जालें ना म्हणून म्हाका दिसता पयलींची सरकार दिवपाक केली ना. बट एवन आय थिंक इट इज तो ताजे म्हणजे ते ओन नेम, म्हणजे हांवें चार्ज घेतलो तेन्ना चवकशी केली जाल्यार ती तेजी पयली दिवपाक बी तयार जाल्लो सगळें, आनी मागीर दिना जालें. सांग्यार जागाच जर दिवपाक क्लियर नासले टायटल जाल्यार थंय करतले तरी कशें, म्हणूनच शिफ्ट केली. तो जो सांगता पळय न्ही तेजें सेटींग खंय तरी सारें जालो, तो सांगतालो जमीन विकत घेया, मागीर तेजें कितें तरी आसतलें भितर बीन, तसो कितें तरी विशय आसूंक जायो असो म्हाजो अंदाज आसा. म्हाका एक सांग, सरकाराक जर 10 लाख जागा विकत घेवन आनी ती बी आयच्या रेटीन एक्वायर करून, म्हणजे कमीत कमी रेट जरी आमी म्हटलो जाल्यार 3,000 आनी 4,000 इजीली एफोर्डेबल, आनी सरकाराची जेन्ना फ्री ऑफ कॉस्ट जागा खंय अवेलेबल आहा थंयसरूच सरकार पळयतले. शेवटी आमकां जागा ताका फुकट दिवपा जाय, आयआयटी केन्ना आमी विकत घेवन पयशे दिवचे नासले न्ही रे. म्हणून म्हाका दिसता एक सुद्दां जागा जी आहा तरी कम्प्लिटली सगळे, म्हणजे आयआयटीच्या बाबतीत तो आपूण जागा तोच दाखयतालो, वरून तोच आयआयटीच्या एका मेळटालो, बट तेजें सेटींग थारलें ना म्हणून तेणी तो प्रायवेट जागा दाखोवपाक लागलो. म्हाका दिसता ताकाच लागून तेजो आतां ते कितें मेळटलें आसलें पळय तें मेळना जाला पळय न्ही रे, म्हणून आतां उलोवपाक लागला, आनी कांय ना. कालच्या पत्रकार परिस्थितींत जे आयच्या दिसाळ्यांनी त्याच बरोबर सोशल मीडिया न्यूज मीडिया हे सगळी कडेन जी व्हायरल जाल्ली, सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हाजी प्रेस कॉन्फरन्स तुम्ही सगळ्यांनी पळयल्या. धादांत खोटेपणां फटींगपणां जी उलोवपाची आसा ही ताज्या तोंडांतल्यान ताणें व्यक्त केल्ली आसा, आनी पूर्णपणे सांगेकाराकच न्ही तर पूर्णपणे गोंयाक सुद्दां चुकीची बातमी आणि चुकीचे दाखले देऊन आपण जणू काय ह्या प्रोजेक्टा खातीर आपणच फुडे आशिल्लो असे दाखवपाचा प्रयत्न चलता. आयआयटीच्या संदर्भात ताणी काल केले वक्तव्य हे खरे म्हणल्यार लोकांची दिशाभूल, तसेच सरकाराकी चुकीच्या पद्धतीन ताणें ते दाखिल्ले असा. जेन्ना हे सांग्यार हो विषय जेन्ना आयलो तेन्ना सांग्यार जी जागो निश्चित केल्ली ती गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणून लागिल्ली आशिल्ली, आणि तेन्नाचे सेक्रेटरी WRDN सेक्रेटरी एज्युकेशन जो आशिल्ले डॉक्टर रणबीर सिंग हांच्यानी तो प्रपोजल सरकारा कडेन दवरलो की ही जागा हांगा आसा, ह्या जागेचो आमी योग्य तरेन आयआयटी खातीर उपयोग करचो. पण जेन्ना ताची चौकशी केली गेली तेन्ना इन्स्पेक्शन जालें, ताजे नंतर कळ्ळें की हो जागो सरकाराचोच आसा आणि त्याचबरोबर आमकां आनी इल्ली एडिशनल लँड जाय आसा. जेन्ना आनी एडिशनल लँड लागतली तेन्ना ती सरकारची नसताना स्थानिकांची थंयच्या लोकलांची कोणाची घेवपाक जाय आशिल्ली, आणि ही लँड एक्विजिशन करपाक पडटालें. ह्या विशयाचेर जेन्ना सरकारा कडेन हो प्रपोजल आयलो तर सरकार हो प्रपोजल मोठ्या नेटान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करताले. थंयच आनी एक जागो आसा जाचे जागोचे सर्वे नंबर आसा 21/1-7 पर्यंत, ज्या थंयच्या व्यक्तीच्या जे मनशांची आसा ताणी कोर्टान केस घातली की ह्या लँड एक्विजिशनाक लागून आमची जागो ती वता आनी ती चुकून गव्हर्मेंटाच्या नांवार लागिल्ली आसा, गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्या नांवार. आनी ताणी लोवर कोर्टान केस घातली आनी ती केस ते जिखले, आनी आतां ती केस हायकोर्टान आसा आनी हायकोर्टान अजून ती बोर्डार येवना, ताका डेट पडपाची आसा. आनी ही जागो बाजार भावान विकपाची घेवपाची काय लँड एक्विजिशन करून घेवपाची ह्या हाजेर सरकाराचें एकमत जालें आनी तसो कायद्यान भितर अमेंडमेंट केलो.
की पर्चेस करतले जाल्यार भितर ती एज्युकेशनल पर्पजाक लागून जर जाय जाल्यार आमी ती करूंक शकता आनी हे कायद्याच्या अमेंडमेंटाच्या आधारे ताका ती विकत घेवपाक लागून सरकार तयार जाले की आय आय टी ही गोंयांत जावची आनी सांग्या सारक्या हाजेर जावची. थंयच्या आमदारान कितें प्रयत्न केलो तें ताणें लोकां मुखार सांगचें. ही लँड बाजारभावान जर सुद्दां जर घेवपाची जर आसा जाल्यार ह्यांची हांची घे तातूंत भितर ताजे लागेबांदे कितें आशिल्ले, कमिशनां कोणाली घेवपाक सोदताले, कोणाली जागो 30,000 स्क्वेअर मिटर आशिल्ली, कोणें तीन आपल्याली 3,00,000 म्हणून क्लेम केल्या, हे सगळें ताणें बरोबर सांगचें. डेप्युटी कलेक्टर हाका असायन केलो गेलो आनी थंयच्या लोकां कडल्यान जांचे जागे आसात तांच्यांनी कन्सेंट दिवपाक लागून प्रयत्न केलो गेलो, फॉर्म इश्यू केली गेली. थंय स्पेशल केपेचो डेप्युटी कलेक्टर आसा तो सोडून थंय सांग्या खातीर एक स्पेशल डेप्युटी कलेक्टर बसयलो. म्हाका नांव याद जायना पूण म्हाका दिसता नांव घेवप अप्रोप्रिएट न्ही, पण तो अजय गावडे काय आनी कोण तरी आसा. पूण तरी आसतना तो बसून ताणें आपलें काम वेवस्थीतपणे फुडें व्हेलें. अनेक बैठको जाल्यो, मिटींगी जाल्यो आनी कन्सेंट टर्माचेर हें तांकां दिवपाचें ठरलें. पूण प्रत्येक जाण फॉर्म व्हरताले पूण कन्सेंट टर्म कोण मागीर भरून हाडून दिता तो हाडून दिनाशिल्ले. हें राजकारण जें पळय चल्लां त्या राजकारण एकदम चुकीच्या पद्दतीन चलिल्लें आसा. तुमकां सांगात खबर आसा की काल गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी XMLA दामोदर नायक तशेंच रमेश तवडकर हांचे कडच्यान सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हाजेर बिनबुड्याचे आरोप जाल्ले कडेन आसात आनी ह्या आरोपाचें खंडन करपा खातीर फाल्यां हांव प्रेस माध्यमांतल्यान हे सगळें फुडें वतलो. तेन्ना म्हाजी एकच विनंती आसा की अखिल म्हाजे जे सांगेकार सगळे आसात, जे सांगेकार स्वाभिमानी सांगेकार आसात ज्यांनी प्रसाद गांवकारा बरोबर रावन काम केल्ले कडेन आसा, प्रसाद गांवकारा फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा, तशेंच गोंयचे सगळे वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान जे म्हजे हितचिंतक आसा हांचे कडेन मागणी आसा की कोणीच पॅनीक जावचें न्ही. हो जो विशय आसा तो सविस्तर विशय फाल्यां हांव प्रेस माध्यमांतल्यान घेवन येतलो आनी ताका लागून कोणीच कसलो विशय आमचे विचार चुकीचो विचार मनाक न हाडटा फाल्यां पर्यंत आपले पेशन्स दवरचें जेणे करून ह्या सरकाराचे ज्यो काही गोश्टी ज्यो आसात त्यो उगड्याचेर हाडपाची टायम जेन्ना टायम येता वेळ येता आनी तेंकां हाडपाक पडटा तेन्ना अशें काही गोश्टी घडटात आनी ह्या पॉलिटिकल हातूंत भितर ह्यो अश्यो गोश्टी आसतातच. तातूंत कांय गैर धरपाचें कांय हें ना. सो म्हाजी इतलेंच विनवणी आसा की तुमी सगळ्यांनी फाल्यां पर्यंत धीर धरचो, जेचो उजेड जेचो उजाड पळय आसा म्हणजे उजवाड जो आसा ह्या विशयाचेर जावं तो संजीवनी जावं जावं आय आय टीचे जावं जावं बाकी काही जो विशयाचेर जो उजवाड आसा किंवा सांगेची भागांतल्यान जे काही दृश्टीकोन जे प्रोजेक्ट लोकां बरोबर. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डिसेल्वा पणजी.